मडगांव एसजीपीडी भाजयेच्या मार्केटात उदकाचो प्रश्न उपरासला। एसजीपीडीन नळाक लॉक मारून उदकाची पुरवण बंद केल्या। देखून तो नळ एसजीपीडीन चालू करचो आणि मार्केटाक उदक दिवचे अशी मागणी विक्रेत्यांनी केला। तशेंच मार्केटातलो कोयराचो प्रश्न अजून सुटावो जावना। जाता तितले बेगीन एसजीपीडीन कोयराचो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी विक्रेत्यांनी केला। सगळे साफ केल्या उपरांत तांकां हात धुतलो जाल्यार उदक ना। एसपीडीन नळ बंद केल्या, लॉक मारला आनी ते गेले। आतां पैमाचे जाच पळय काम करता, हात धुवपाक उदक ना, पिवपाक उदक ना, तो नळ एसपीडीन चालू करून सगळ्या मार्केटात दिवचो। जे कलेक्शन येताले तांकां आमी सांगिल्लें आहा की आमकां हांगा फाल्यां कोण पडलो पसून जाल्यार कस्टमर घुंवळ येवन ताका उदक ना की बाबा एक उदक मारतले तोंडाचेर। आनी आमकां कितें जाता की आमचे जे व्हेजिटेबल आसता ताका उदक मारपाक आसता एवरीडे, कित्याक ताका मातशें तेन्ना सुकी जातली। तर मागणी एकूच आहा पिडये कडेन की तेंच्यांनी मातशें ती करून दिवची आमकां, की उदकाची सारकी वेवस्था करून दिलें न्ही आमकांय बरें पडटलें, इवन तो कस्टमराक बरें पडटलें। पीडीए आतां ऑलरेडी ते गटर साफ करपाक लागल्या आनी तेंच्यांनी काडून तेंच्यांनी ते तुम्ही पळोवपाक शकता तुमचे फाटलें आहा ते तेंच्यांनी आतां कलेक्ट करून दवरला। आतां ते केन्ना व्हरतले ते खबर ना। तेका लागून आमचे तेंचे लोकां कडेन उलयले तेंचे की बाबा ते मातशें साफ करा, कित्याक मलेरिया जाली या कितें जालें मार्केटाक आतां त्रास, कित्याक कस्टमर येता हांगा। तर आमची तीच मागणी आहा की बाबा हें मातशें क्लियर केलें तेंच्यांनी बरें जातलें। हांगा प्लास्टीक पळोवपाक शकता तुमी, प्लास्टीक आसा आनी आमी आतां सेपरेट गार्बेज करपाक लागल्या, वेट गार्बेज आनी ड्राय गार्बेज सेपरेटूय दिवपाक लागल्या। तर तें आतां मागणी एकूच की बाबा मातशें साफ करून दिवपाचें आमकां। थर्माकोल एक्चुअली येयना आमच्या हांगा, बॉक्सां चड केन्ना येयना, बट ती मरे पयलींची ती थोडी बॉक्सां आशिल्ली ती आतां थोडी पडल्या, ती अजून पासून तेंच्यांनी ती क्लियर करूं ना। तेंची मागणी की बाबा मातशी ती क्लियर करून दिवची, कित्याक कस्टमराक लागून मेन ती गार्बेज तुमी फाटल्यान पळोवपाक शकता, ती साफ जाल्या बरोबर कितें कस्टमर येता आनी आतां कस्टमरांक बरें दिसता कित्याक मार्केटान साफ जाल्लें आसा, लायक चलपाक बरें जाल्ला। तर तेंच्यांनी मातशें हेजेर फोकस करचो।